सुरुवातीक आमी गायन करुया 826 पेज नंबर 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, आनंदाचो ताका सोरया. तरुणा तूं खरो दुनिया, जिविता तूं सोरुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडारूय, तुज्या राज्यान व्हरून पावूय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. जेजू आमकां आपयता, ताणें आमकां विचून काडल्यात ही मोगाची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक वांटूंक. तर आमी ताचे इश्ट कशे सदांच बरेपण वांटूंक जेजूचे मोगाचे खोरण्यो आमी आमच्या जिवितांतल्यान दाखोवंक ह्या मिसांत आदार मागतना. सोबार पावटी जेजूचे इश्ट कशे आमी जिवंक चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या पातकांचे बोगसणे मागुया. जेजू, बापान आपले व्हडे काकलुतीन तुज्या सांगाता आमकां पुनर्जीवन केली आनी स्वर्गार बसयली. तर आमची चिंतनां संवसारी वस्तूंतावन सारकींच मेकळीं कर आनी आमची काळजां सर्गींच्या ओत्रेकांनी बोर. सोम्या काकलुतकर. सोम्या काकलुतकर. जेजू, नवी मनशां जावन आमी तुजो उपकार घेतला. तर आमच्या खोट्या वणावण्यांचेर जैत व्हरोन सोत उलोवंक, नीट पाडूंक, एकामेकाक मानान आनी मोगान लेखूंक आमकां कुरपा दी. आनी असो तुजो उपकार आमचे सवें पडसडून दी. क्रिस्ता काकलुतकर. क्रिस्ता काकलुतकर. मोगाळ सोडवणदारा, पवित्र आत्म्याचे कुरपेन दिसान दीस अदीक निर्मळ जावन आमचें नवें जिवीत तुज्या एकवटान बापा मुखार एक दिनवासनेचें बलिदान जावन दी. सोम्या काकलुतकर. सोम्या काकलुतकर. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मागुया आमचे एक एकल्याची गोड सोयीन ते बापा मुखार दवरुया. संवसारा खातीर मागुया. हे पिडेंतली मनशाक निवार म्हूण मागुया. दोयाळ कोज्ञ कोतेल्यांचे आशिर्वाद जे आपलो जल्म दीस काजाराचो दीस यात्निकी संस्कारणेचे दीस हे समारंभ कोतेल्यांचेरूय बापाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया. सोर पुर्विदा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमचे स्वतंत्रायेचो आनी आमच्या तारुणाचो दोनी तुज्या पुतान विखरायलोल्या रोगतान दोळायेन तुवें आमकां सोडयलें. तुजें कोडचें घेतलां नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कुरपा दी. आनी सगल्या वायटां विघ्नांतली निरोंतोरी आमकां राखून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपण्या मदल्या थोड्या मनशांक विंचून काडून आनी पावलू आनी बार्नाबासाक सांगाती अंतियोकेक धाडून धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी आखे पवित्र सोबे बरोबर ताराव घेतलो. जुदास आडनांवां बार्नाबास आनी सिलेस हांकां ताणें विंचून काडले. हे भावा मदें म्हत्वाचे मनीस आसले. तांचे कडेन ही चीट तांणी बरोवन धाडली. धर्मदूत आनी जाणटे तुमचे भाव अंत्योकेक, सिरेनेक आनीक सिलेसियांत विदेशिया मदले आमच्या भावा भयण जाल्ल्यांत तुमकां नोमान करता. आमचे मदले थोड्या भावांनी आपले शिकोवणेन तुमकां घुसपायले
आनी तुमचे मनां उचाबड केली म्हूण आमी आयकलां. अशें करून तांकां आमची कसलीच रोजा नासली. देखून आमी एक सोबा आपयली आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटांत घालूंक फाटीं सरूंक ना. ते आमचे भाव मोगाचे बार्नाबास आनी पावलू बरोबर आमचे मदल्या थोड्यांक विंचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायले. म्हणटोच हाचे बरोबर जुदासाक आनी सिलेसाक आमी तुमचेशी धाडटा. ही चिटेर आमी बरयलां तेंच तें तुमकां तोंडान सांगतले. हे गरजेचे कायद्या भायर आनी कसलेंच वजन तुमचेर घालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायला कुड्ड्या देवांक भेटोवंक बसटवलेल्या जेवणांक तुमी जेवचे न्हय. रगत आनी गोमटी पिळून मारतल्या मोनजातीचें मांस खावचें न्हय. पोजडपण पयस करचें. हे वस्तूंक फाट केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतले. नोमान त्या भायर सरून अंतियोकेक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगळी सोबा आपोवन तांणी ही चीट दिली. सोबेन ती वाचली आनी ही चिटी वरवीं आपणाक गोठाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाले. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं अनेकदां म्हणुया. सर्वेस्पराक जोय. म्हजें काळीज तयार जालां देवा. वय काळीज म्हजें तयार आसा. तुज्या मानाक गायनां करतलो. स्तोत्रां गितां रचयतलो. ओतम्या म्हज्या जागो जाव. किनोरे सितारां जायत गाजली. फांत्या कोरता जागी. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. पोरसां मदें दोनया तुका वाकाणटलो. राष्ट्रां मदें तुजी किर्तन करतलो. कित्याक मोडबा इतलो उंच तुजो मोग. कुपां पुऱ्यांत चोडटा तुजें विश्वासीपण. उंच मोडबा वयर तुजें दर्शन दी देवा. सगळे प्रितुमेर फांकोय तुजी मोहिमा. जबाब सर्वेस्पराक जोय. उदकारा सगळीं उबी रावया. Sorvespora zoy, zoy, sorvespora zoy. Sorvespora zoy, zoy, sorvespora zoy. Surgani sosa, ekde sotole. Unde bauto, sasnakukole. Sorvespora zoy, zoy, sorvespora zoy. Sorvespora zoy, zoy, sorvespora zoy. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. आनी तुमचे सवे आसूं. जुवावां पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना. हांव फॉर्मायतां ते तुमी कोचशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. हे फुडें हांव तुमकां चाकूर म्हणचो ना. कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकूर नोकरो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापाक कोचचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कोडयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यान आनी हे पासत तुमकां नेमल्यान की तुमी वेचें आनी फोडां दिवचीं, तोखता तसलीं फोडां. अशें म्हजी नांवी बापा कडेन तुमी मागता तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात.
जेजू क्रिस्ताचें शिवोर्तोमाने वाखाणणी तुका क्रिस्त मोगाळ बाबडींदो आमी कोंकणींतल्यान जायती पावटी एक म्हणणी आयकता गोडूंक आगोड मोडूंक सोंपें जायती पावटी आमी हें जाणाव कित्याक आमच्या जिवितान आमी पळयता एकठांय करपाक समुदाय एकठांय करपाक वो एकचारान जेवपाक सोंपें जायना फुट्यो घालपाक रोखडेंच जाता आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता धर्मदुताच्या इतिहासान ह्या आदल्या पयल्याच क्रिस्तांव भाव भयणांक ओदी करून आंतुकेक हो एक प्रश्न आयलो सर्कमसिजन आमी म्हणटा सुनोत करची की ना जे आमच्या जुदेव न्हय त्या लोकांक जी जेजूचो पाटलावदार जाल्ली आनी असले परिस्थितीन आमी पळयता तांणी डिस्कशन केलें भासाभास केली हें कॉन्सल आपयलें सभा आपयली आनी जेरुजाल्याक पावलो बार्नाबास आनी दुसरे जुदेव वचोन ही भासाभास करून ताणें हो तोंटो सुटयलो म्हणटूच रिकन्सिलेशन संधान करप भासाभास करून प्रश्नांक जबाब दिवप हें पयलें वाचप आमकां आपयता ते खातीर तुजे म्हज्या जिवितान जायती पावटी रोखडेंच आमी घोडी स्प्लीट जावप कुशीन सरप दोशीन जावप ही घोडी ताळणी येता तेन्ना आमी उदीक आनी उदीक पवित्र आत्म्याचे बोडान एकचाराचें मोन आमकां मागुया आनी आयचें शिववर्तमान हें म्हजें शिववर्तमान अपुर्बायचें कित्याक हांव पाद्री जाल्लो तेन्ना हेंच वाचप हांवें काडलेलें आनीक हो विशय काडलो तुमी म्हाका विचून काडूंक ना हांवें तुमकां विचल्यान तोखता तसलीं फळां दिवं ओय मोगाळ बाबडींदो आयच्या शिववर्तमानान आमकां 4 उतरांची उदेक हांव नियाळ करूंक सोदतां मोग इश्ट विचून काडल्यात आनी फळां दिवच्या पयली सुवातेर जेजू म्हणल्यार मोग देवाच्या मोगाचो तो आमकां उपकार आनी तो आमकां तेंच सांगता हांवें एकामेकाचो सगल्यांचो मोग केला तसोच आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक जेजू तुकाय म्हाकाय आपयता मोग अनकंडिशनल कसलोच एक कायदो नासतना पूण मनीसपणाचे होक राखून बरेपण वांटूंक तो आमकां आपयता दुसरे सुवातेर इश्ट फ्रेंड्स जेजू सुमी आनी दोनी लॉर्ड एंड मास्टर तो लॉर्ड आनी मास्टर सुमी आनी दोनी जाल्यार आमी ताचे चाकवर जावंक जाय पूण जेजू चाकवर म्हणिना तुका म्हाका इश्ट म्हणटा केदें व्हडलें भाग आनी आमी जाणा जेजू इश्ट कसो आमकां आपलें सगलें बरेपण ताणें दिलां आनी वांटलां आमी जाणाव जायती पावटी फ्रेंड्स ओदीक आपणाचे एकामेकाचे प्रश्न ओदीक तांकां सांगता घरांतल्या मनशांक तुका सांगनात इश्टांक सांगता आनी जेजू तुकाय म्हाकाय मोगाळ बाळबिंदो इश्ट तर इश्टागुतीच्या संबंदान आमी जिवंक आमकांय जेजू आपयता तिसरे सुवातेर विचून काडल्यान कांय बरें आमकां भाग क्रिस्ताची ओळख तुका म्हाका मेवल्या बावतिजमांतल्यान आमी जेजूची पाटलावदार आमकां विचल्यान कांय बरें हें आमकां भाग मेवला त्या खातीर विचून काडल्यात आमकां हें विचलोल्या खातीर जेजून म्हाका तुका विचून काडलेल्या खातीर ताच्या राज्याचे भागीदार आमकां केल्ल्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी निमणे सुवातेर फळां दिवच्या बिस्तीच दिवं आमकां विचून काडूंक ना आमी जाणाव आमकां भाट आसा आमकां बेसां आहा तेन्ना आमी झाडां रोयता आनी झाडां रोयता तेजो आमचो मुखेल काय हेतू म्हळ्यार त्या झाडांतल्यान त्या फळां आमकां बरीं फळां मेळो पीक मेळो आनी जेजून तुकाय म्हाकाय ह्या देवाच्या राज्यान विचून काडल्यान बिस्ते आळशी मनीस न्हय पूण सेवेचे मनीस जावंक बरेपण वांटूं आनी त्या खातीर फळां ही फळां म्हणटा तेन्ना पवित्र आत्म्याची 12 फळांतलीं म्हाका याद येता पयले सुवातेर 12 फळां मोगाळ बाबडीन आमच्या जिवितांत आमी आपणाया आमी खरेंच जेजूची इश्ट जाल्यार ताचे मोगाची पाटलावदार जाल्यार आनी ताणें आमकां विचून काडल्या जाल्यार ही फळां आमच्या जिवितांत आमी वांटुया ती म्हळ्यार मोग खुशालपण शांती सोंसणीकाय मोईपास बरेपण खात्री दुलोबाय भावाट विस्वाशीपण शिगुणाय आप दोमावणी आनी निर्मळकाय तर असलीं बरीं फळां दिवपी आमी जेजूची इश्टां जावं ताणें आमकां विचून काडल्यात म्हूण आमी ओळखून घेवन आनीक मोग आमच्या जिवितांतल्यान आमी वांटूंक त्या जेजूचो आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया.
Between Vidarka and Korea, C10, page number 32. Bawa Buni, Bapa Beto, Bangana Karupenaka, Apya Kasa Sovevopu. Jésus, तुझे कारिश्मा का अच्छा दिसा आके जीने देवा खुशी कुरिसलेगो मोगन वेगोन जीविसोडो Jésus, तुझे कारिश्मा का Jésus maka Pushindita Sogles moje Bapa gomna Musha baoburindo mojan tumche bolidan sod podvida devapak manta toslen samon magat तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र बिच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेश्वरा प्रसन्न जावनी देणी पवित कर तुका आमी भेटयता ते बोले वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी आमी मागता तुझे पुता जेजूचे नांवें आमेन सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबाता सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित बापा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली जेन्ना कुत्सावर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या पुरोम योजनान आदल्या योजनाक सोपुनाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यादनीक खोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सुर्गींचे सोल दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसुर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जय उंचसुर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आ समेस मनशा पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco good purgatoria Gesù melo, Gesù জীবন zala, Gesù novian yetolo
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आज जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आज सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोड पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे बागीवोन दोर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आज सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर बागीवोन झुजे वाजा बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपोंडान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनाक आमेन. आमी सदांच पवित्र सुबेच्या एकवटान जिवंक आनी जेन्ना प्रश्न उप्रासतात तेन्ना भासाभास करून ह्या प्रश्नांक पवित्र आत्म्याची आमकां किरीत भाशेन कृपा मागूंक आनी तेच बरोबर जेजूची इश्टां कशीं मोगाची कोदन्यो आमकां विचून काडल्या तें ओडकून घेवन बरीं फळां आयच्या दिसाक आमी वांटूंक आमकां आदार मागून म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आज सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू आमचो सुमी आनी आमचो दोनी तो आमकां आमचेर पातयता आनी आमच्या जिवितांतल्यान हें बरेंपण वांटूंक तो आमकां विचून काडटा ताच्या जेवणाक असल्या मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली गायन करुया D9 पेज नंबर 51 Ich tuži adnjamka Tu nam tomu keloj To soce kame kato Omiya tamu kuto Ich tuži adnjamka So
एकामेकाचो आमी आतां मोगुचो. म्हजो जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परोस तुजो हांव मोग करतां. जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजेर सोशिलो कोडसडूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फॉर्मायलां. हे पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतीपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुर्विश्व तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. असोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गायन करुया. F7 पेज नंबर 88. Gesù cambiamo de doro e come capitina Dio soliami potungara tacciamo camunciancicu Gesù cambiamo de doro e come capritina Dio sogniamo potungara tacciamo camunciancicu Gesù solo mogarostia mogarosto amidoria Peleața lui Gesù cheli Peleața lui amicoria Peleața lui Gesù cheli Peleața lui amicoria